आमकां सगळ्यांकी कळीत आसा अगोस्तिनीची जिणी. तरणाटपणार तो कशें जियेलो, कसली जिणी तो जियेलो म्हणल्यार हर एकल्याक कळीत आसा, सगळ्या संवसाराक कळीत आसा. पण आतां संवसार ताका पातकी आगोस्तीन म्हूण वळखता की सांत आगोस्तीन म्हूण वळखता. ह्या आगोस्तिनाक संवसार आतां पातकी म्हूण वळखता की ह्या सांत म्हूण वळखता. तर पातकी आगोस्तीन खंय गेलो? पातकी आगोस्तीन खंय गेलो? जेजू मेळ्ळोस? पाटलो आगोस्तीन मेलो. ताच्या पातकाक तो मेला आनी जेजू थंय तो नवो जाला. आनी नवो जाल्लो आगोस्तीन जेजूच्या मोगान बरलो आगोस्तीन आनी जेजूक परगट करनासो आगोस्तीन एक दीस अशेंच रस्त्यार चलोवन वताना ताच्या फाटल्या जिवितांत, आदल्या जिवितांत, ताच्या तरणाटपणाच्या जिवितांत ताका सांगत दिल्ली वेश्ये प्रद्वारी स्त्री ताका मेळटा. जायत्या सांगता ताचो संबंद आसलो, पण एकली ताका भेटता आनी म्हणटा आगोस्तीन म्हाका वळखलोय नाय, हांव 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 नांव सांगलें हांव. आगोस्तीन म्हणालो तूं तेंच जावंक पुरो पूण हांव तो न्हय म्हणालो. यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही म्हणालो. तूं तेंच पातकी प्रद्वारीन या बाजारी स्त्री पूण हांव तो आगोस्तीन न्हय म्हणालो. कितें केलां आगोस्तिनान? कोणाक? चेडवाक, स्त्रियेक, कोणाक पाट केली? फाटल्या जिणेकच ताणें पाट केली, पातकी जिविताकच ताणें पाट केली. हाज्या पयलीं म्हज्या एका शिकोवण्यान हांवें सांगिल्लें, आमच्या पयलींच्या रितीर मंदिरांत इंग्लीश रितीर जाता आसतना एकलो तरणाटो थंयसर आयिल्लो रितीरेक आनी ताणें थंयसर ताची साक्ष दिल्ली. तो मलेशियांत टिंबर कंपनींत काम करतालो, तरणाटो, आनी ताच्या जिवितांत ताणें मोग केल्ली चली ताका सांडटाना मात्र न्ही ताच्या जिवितांत ताका निरासपण भोगतना ताणें निश्चय कर निर्णय करून तो गेलो. थंय मलेशियांत एका दोंगरार तो एका रानांत एक रूख सोदून गेलो. कित्याक रुखा मळांत तसो न्हिदता म्हणून न्ही, दोरी काडूनच गेल्लो त्या रुखार उमकाळटा म्हणून. म्हाका जियोंक नाका, हांवें मोग केल्ल्या चलयेन म्हाका घात केला, मात्र न्ही म्हाका हर एकल्यांनी सांडला सोडला. निराश जावन तो गेल्लो, देदेस्पोर जावन तो गेल्लो. आनी थंयसर वचून तो रूख सोदून आसतना ताका एक रूख दिश्टी पडटा. आनी कसलो रूख? असलो रूख की ताजे पांटे अशे गेल्ले आसात तेत्त पांट्यार सोडूंक सुलाभ आसा, थंय दोरी घालूंक बरें जाता म्हणून चिंतून थंय लागीं लागीं पावतना त्याच रुखार ताका दिश्टीक पडलो कुर्सायल्लो जेजू. ताणें फोटो काडून हाडल्यात. आमी ते फोटो जायतो ते आमच्या नोटीस बोर्डार थंय तुमी एंट्रन्सार येताना थंय तातूंत नोटीस बोर्डार घाल्ले आमी ते फोटो. ताका रूख दिसना, त्या रुखाच्या दोनी पांट्यांचेर किळायल्लो जेजू दिसता. मात्र एक ताळो ताका आयकल, हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये. हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये. तो तोळ आयकून त्या जेजू कुर्सायल्या जेजूक पळोवन तो मागीर सोदून हांगा रितीर मंदिराक आयिल्लो. बऱ्यांतली बरी ताणें इंग्लीश रितीर केली, मात्र ताणेंच खुद्द आमच्यो सगळ्यो शिकोवण्यो ताणें मागीर रेकॉर्ड करून DVD करून जायत्यांक त्यो मेळा अश्यो केल्यो. एकच सुतार, कितें तें? हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जी.